नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. फाटले 100 दीस आमच्यो कारापूरच्यो भयणी जे आंदोलन करतात त्या आंदोलनाच्या निमतान काल आझाद मैदानाचेर पुराय गोंयकारांनी तांच्या ह्या आंदोलनाक सपोर्ट केलो. ह्या वेळार ज्यो कारापूरच्यो आवय भयणी आझाद मैदानाचेर हाजीर आसलेल्यो त्या वेळा वयलो एक व्हिडिओ आमकां खूब इमोशनल करून गेलो. म्हटल्यार ह्या व्हिडिओंतल्यान गोंयकारांचे दोळे हे निश्चितपणान पाणावल्ले आसतले. तुमी पयलीं हो व्हिडिओ पळयात. माझ्या कारापूरच्या भयणीच्या दोळ्यांनी ही जी दुखां तुमी पळयतात ती दुखां म्हटल्यार फाटले 100 दीस ही बायलां थंय तळमळटात, थंय आंदोलन करतात. आनी हें आंदोलन कित्याक तर तांकां स्वताक कितें मेळपाक जाय म्हणून न्हू. हें आंदोलन आपलो गांव वाचोवपा खातीर, आपले दोंगर, शेती, न्हंयो वाचोवपा खातीर आनी आपल्या भुरग्यां खातीर आपलो गांव भविश्यान सुरक्षीत दवरपा खातीर. हो इतलो सादो नितळ विचार, हे इतली प्रामाणीकपणां हाची कांयच कदर ह्या सरकाराक कित्याक काय जायना. हाच्या विशयी कांयच आमकां गोंयकारांक कित्याक काय दिसना. ही बायलां, ह्यो भयणी, जाणट्यो थंय फाटले 100 दीस तळमळटात जाल्यार ज्या महिलांक घेवन BJP गोंयभरान वेगवेगळे इव्हेंट करता त्या महिलांतल्या एक्याय महिलाक दिसना की सरकारान हो कारापूरचो विशय सोडोवचो म्हणून. दुसरी आनीक म्हत्वाची गजाल, हो कारापूर गांव आनी ह्या कारापूरचो जो बूथ आसा, हो बूथ दर एका इलेक्शनाक ह्या बुथाचेर सगळ्यांत चड मतां ही BJPक पडटात. म्हणटकूच हातूंतले 70 ते 80% लोक हे BJPक मतां मारपी लोक. आनी BJPक मतां मारपी लोक हे थंय आंदोलन करतात आपलो गांव वाचोवपा खातीर जाल्यार त्याच BJP पक्षाकूय तांची कदर ना, त्याच BJP पक्षाच्या सरकाराकूय तांची कदर ना, त्याच BJP पक्षाच्या महिलांकूय तांची कदर ना. ही इतली दारूण परिस्थिती ह्या कारापूरकारांचेर ह्या BJPन कित्याक हाडली काय. आतां फाटलीं 14 वर्सां गोंयांत सरकार आसा BJPचें आनी 12 वर्सां केंद्रांत सरकार आसा BJPचें. विकसीत गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय, कितल्योश्योच घोशणा ह्या सरकारा कडल्यान जातात आनी ह्या सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांची म्हायती ह्योच बायलो, BJPची जी महिला कार्यकर्ते आसात ती बायलां मेरेन व्हरतात. हालींच एका विशया वयल्यान महिला मोर्चाच्या कांय पदाधिकाऱ्यां कडल्यान व्हिडिओ रिलीज केल्ले आमकां पळोवपाक मेळ्ळा आनी तातूंत ते पदाधिकारी सांगतात की तांच्या म्हटल्यार BJP महिला कार्यकर्त्यांच्या रक्तान राष्ट्रभक्तीचें, देशभक्तीचें रक्त सळसळटा म्हणून. खूब बरी गजाल, कारण देश हो सर्वश्रेष्ठ, नेशन फर्स्ट हें धोरण, हें म्हाका दिसता ह्या धोरणाचेर कोणाकूच दुबाव आसपाक शकना. पूण नेशन फर्स्ट ताच्या फाटल्यान गोंय सेकंडरी आसपाक जाय. आज त्या गोंयाक कांयच किंमत ना काय कितें. ह्या पुराय गोंयान भाजपा कडेन कोणूच महिला ना ज्यो वचून त्या कारापूरच्या त्या बायलांची समजूत काडपाक शकतात. सरकार म्हटल्यार हो प्रोजेक्ट जरी सरकारचो नसलो, हो प्रोजेक्ट जरी प्रायवेट असलो तरी ह्या प्रायवेट प्रोजेक्टाक पुरायपणान सगळी परमिशन्स ही सरकारान दिल्ली आसा. म्हणटकूच सरकाराक तो प्रोजेक्ट मान्य आसा. मागीर हो प्रोजेक्ट जर सरकाराक मान्य आसा आनी ह्या प्रोजेक्टांतल्यान जर त्या कारापूर गांवचो उद्धार जावपाचो आसा जाल्यार भाजपा कडेन कोणूच महिला ना त्या वचून महिलांक पटोवन दिवपाक की बाबा ह्या प्रकल्पा खातीर तुमचो कसो उद्धार जातलो, तुमचो कसो फायदो जातलो, तुमचो फुडार कसो उज्वल जातलो. ही गजाल कोणूच पटोवपाक शकना भाजपाची महिला. तुम्ही जर पटोवपाक शकना हाचोच अर्थ कितें तरी ह्या प्रकल्पा भितर त्रुटी आसा
नाजाल्यार कितें तरी ह्या प्रकल्पान फॉल्ट आसा जेणे करून तुमी धाडसूच करपाक शकना त्या बायलां कडेन वचोन तांकां पटोवपाचें. कारण जर प्रामाणीकपणान सरकारान ह्या प्रोजेक्टाक जर परमिशन्स दिल्लीं आसात आनी हो प्रोजेक्ट गोंया खातीर त्या गांवा खातीर जर म्हत्वाचो आसा जाल्यार ती गजाल सहजपणान थंयसरल्या थळाव्या लोकांक पटोवपाची तयारी ही सरकारान दवरपाकूच जाय. सरकार आपल्या ह्या कर्तव्या पासून पळून वचोंक शकना. मागीर एकूय महिला भाजपाची ही त्या कारापुरा वचोन त्या बायलांक कित्याक फेस करपाक शकना. आनी फाटली 100 दीस ती बायलां थंय आंदोलन करतात जाल्यार भाजपाच्या खंयच्याच महिला मोर्चाच्या खंयच्याच फुडाऱ्याक ना जाल्यार खंयच्याच कार्यकर्त्याक त्या बायलां बद्दल कसलीच सहानुभूती दिसना. ज्या बायलांनी ज्या कारापूरच्या लोकांनी सातत्यान बीजेपीक मतदान केलें, बीजेपीचो आमदार निवडून हाडलो, बीजेपीचो खासदार निवडून हाडलो, त्या लोकांक बीजेपीच्याच सरकाराच्या कार्यकाळान अशी वागणूक मेळप हें कितपत योग्य. म्हाका दिसता जे अश्रू जी दुकां त्या बायलांच्या दोळ्यांनी काल व्हांवताना आमी जी पळयलीं आनी ती दुखां लिपोवपा खातीर आपल्या तोंडा मुखार ते फ्लॅक्स ते बॅनर्स दवरून त्या बॅनर्साच्या आड जी ती बायलां रडटालीं ही दुकां आनी त्या बायलांच्या काळजांतले त्या फाटल्या 100 दिसाच्या आंदोलनाचे त्यो आठवणी ह्यो गोंयकारांक जर संवेदनशील करपाक शकनात जाल्यार म्हाका दिसता आमी गोंयकार आमच्या सारके दुसरे कोण निर्दयी आसपाकूच शकना. आमचें आव्हान आहा ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान पुराय गोंयच्या भाजपाच्या महिला कार्यकर्त्यांकडे महिला फुडाऱ्यांकडे. तुम्ही दर फावटी सरकारच्यो बऱ्यो बऱ्यो गजाली लोकां मेरेन पावोवपाक लागून तुम्ही फुडाकार घेतात, तुम्ही काम करतात. परतून एक फावट बीजेपीचेच सरकार गोंयांत जाय म्हणून पुरायपणान तुम्ही कामाकूय सुरवात केल्ली आसा. म्हणून आमची एकूच विनंती की गोंयचो एक ल्हान गांव कारापूर गांव आनी तो कारापूर गांवांतले लोक फाटले 100 दीस आंदोलन करतात. त्या आंदोलनान प्रामुख्यान त्या गांवची बायलां आसात, भुरगीं आसात, जाणटी आसात. तुम्ही तांची वचोन भेट घेवची, तांचें म्हणणें आयकून घेवचें. तांच्या मनान नेमके कितें विचार आसात, तांचे प्रस्न कितें, तांची गाराण कितें ती आयकून घेवची आनी सरकाराच्या वतीन तांची समजूत काडपाचो प्रयत्न करचो. ती जो विचार करतात तो कसो विचार चुकीचो आनी सरकार कसो बरोबर हें तांकां पटोवन दिवपाचो प्रयत्न करचो. आनी हें जर तुमी करपाक शकनात जाल्यार खरेंच तुमकां ह्याच तुमच्या सरकाराची व्हडविकाय नाजाल्यार हें सरकार गोंयचें भलें करता अशें म्हणपाचो नैतीक अधिकार उरतलो काय कितें. विचार करात भाजपाच्या महिला कार्यकर्त्यांनो. आनी जर खरेंच तुमकां तुमच्या सरकाराचेर पुराय विश्वास आसा जाल्यार ह्या कारापूरच्या लोकांची समजूत काडा, नाजाल्यार तो प्रकल्प तरी सरकाराच्या मार्फत रद्द करून दाखया, जाल्यारूच तुमकां खरो वालो. विचार करात. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.